आज आमी पळयतात की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो जो मॉर्ग आसा थंय 18 अनक्लेम्ड बॉडीज मॉर्गा भितर आसा. आनीक आमी सदांच पळयताले की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान केन्ना कोण गेले जाल्यार प्लेस आसतालीच. आतां 18 बॉडीज फाटले कितले 3-4 म्हयन्या जे अनक्लेम्ड आसा ते डिस्पोज करपाक मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाची जबाबदारी आसता आनी म्युनिसिपालिटी सदांच डिस्पोज करतात. पण आतां फाटली 3.5 म्हयने थंय बॉडी उरप म्हळ्यार हें कितें चल्लां म्युनिसिपालिटीचें. आनीक हें मॉर्ग भरून उरल्या कारणान आतां हॉस्पिटलाच्या ऑथॉरिटीजूय भंय आयिल्लें आसा की सपोज फाल्यां डेड बॉडीज पावल्यो जाल्यार ते प्लेस आसपाना दवरपाक. आनी आतां जेन्ना आमचो होली वीक आसा, मंडे थर्सडे गुड फ्रायडे होली सॅटर्डे, ह्या दिसांनी आमची हें जायनात, फ्युनरल जायना. आनी त्या टायमार लोकांक मॉर्गांक बॉडी दवरपा पडटा. आनी सपोज म्हणटा प्लेसूच ना बॉडी दवरपा जाल्यार कशें जातलें, हो एक व्हडलो प्रश्न जावन पडला. आनीक एक्सक्यूज दिता म्युनिसिपालिटी की फंड्स ना म्हण. कसले फंड ना तुमचे कडेन? तुमी सांगता की क्लेम केल्ले आहा कलेक्टरांतल्यान ते पयशे येवपा जाय म्हण. आनी म्हणल्यार ते पयशे येना जाल्यार तुमी हें करपा ना. हाज्या पयलें सदांच एक प्रोसिजर जाल्लो आसा की फर्स्ट अनक्लेम्ड बॉडी डिस्पोज करप आनी मागीर रिएम्बर्समेंट मागप. ही सदां प्रोसेस आसा. आज अकाउंट सेक्शन इतले बुदवंत जाल्ले आसा की ते सांगपा सोदता पयलीं ते पयशे येवपा जाय मागीर डिस्पोज करताले म्हण. हें टोटल रॉंग सांगपा म्हळ्यार एक डेड बॉडी तुमी हे भाशेन दवरता तुमगे पयशा लागून. तुमकां क्रिकेट टोर्नामेंट सामके थंय पयशे घालपा मेळटा, तुमकां पयशे आसा. मागीर आनी कसली एंटरटेनमेंट हें करपाक तुमकां पयशे आसा. आनी हें बरें काम जें नेसेसिटी आहा तें काम करपाक पयशे ना. लॉस तुमकां सांगपा म्हळ्यार हें तुमचें कावन्सिल सोंपता हें तुमी दाखयता लोकांक. आमी डिमांड करता इमिजिएटली हे बॉडीज डिस्पोज करचे आनी चॅक करपा जाय. इनफॅक्ट आमी RTI सुद्दां आमी घालतले, व्हेरीफाय करपा जाय कोण बुदवंत तो की पयशे कलेक्टरांतल्यान रिएम्बर्समेंट येयले शिवाय बॉडीज डिस्पोज करप ना म्हूण हें सांगपी कोण ऑफिसर ते आमकां हें जाण जावपा जाय. आनी गव्हर्मेंटान ह्या ऑफिसराचें एक्शन घेवपा जाय. हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. आनी इमिजिएटली विदीन 24 hours आमी डिमांड करता की प्रोसेस सुरवात करचो आनी ते अनक्लेम्ड बॉडीज आर ते डिस्पोज करचे. हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा गव्हर्मेंटा कडेन आनी म्युनिसिपालिटी कडेन स्पेशली इनएफिशियंट म्युनिसिपालिटी कडेन आमी हो डिमांड घालता.